मोगाच्या गोंयकार भाव भयणांनो, माय मोगाचो नमस्कार। हांव फेबियन डिकॉस्टा, कलाकार जोजो वियोना प्रोडक्शन सादूच किर्ना हाचो। सद्याक हांव मालेसिया एअरपोर्टार आसा आनी आयज सांजे म्हटल्यार गोंया पावपाचो। मोगाच्या भाव भयणींनो, जोजो वियोना हाची व्हडवीक सांगची तुमकां गरज ना। गेल्ल्या वर्साक तांणी कार्निवालाचे सुमार पार्ट्यो करून नांव जोडून घेतलेलें आसा आनी कार्निवाल आनीक इस्टर म्हटल्यार सुमार 70 आनीक 5 पार्ट्यो तांणी केल्यो। खरेंच पयलेच फावट भायर सरलेली म्हळ्यार किर्ना पोरी परजोडत गेली आनी कोदूचे वर्साक ती तयार आसात तुमच्या मुखार दवरूंक आपल्यो 3 वजनादीक पार्ट्यो। सांची नांवां किजील नासतना, विसर नाका, आमचें तुका नाका। हे तिनूय पार्ट्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो पार्ट्यो। तुम्ही जाणात जोजो वियोना ही सदांच फामाद बरी काताराक, बरी हिस्टोरीक, बरी कॉमेडीक आनी चड बरें एंडींग, मोरलाचें एंडींग ती दितात। तर कोणेच पार्ट्यो चुकोवच्यो न्हय। गेल्ल्या वर्साक अशें जालें, जायतीं जाणां येवन आमकां सांगूंक लागलीं, बाबा बऱ्यो पार्ट्यो आसल्यो मरे तुमच्यो, पूण आमकां चुकल्यो। तर अंदूच्या वर्साक तुमकां चुकोन जावंक मागता जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात, जे आमचे क्लब आसात, तांणी ह्यो पार्ट्यो आपल्या वाड्यांत जावं आपल्या गांवांत व्हरून दाखोवच्यो आनी मागीर निराशीपण भोगचें न्हय। तर आदींच फुडें थोडेच स्लॉट उरलेले आसात, आदींच फुडें बूक करात, उपरांत निराशी जायनाकात। परतून एकदां सांगता, पार्टीची नांवां किजील नासतना, विसर नाका, आमचें तुका नाका। गेल्ल्या वर्साक तुम्ही सौकार आनी आदार दिल्लो तेच परी अंदूच्या वर्साक तुम्ही सौकार आनी आदार दितली म्हणून आशेन रावता आनी जोजो वियोना तशेंच सादूचे किर्ना हांच्या नांवान तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा। देव बरें करूं।